मोरजेच्या सिंथिया फेर्नांडीसाच्या जिवितांत 16 जून 2019 हो सामको भिरांकूळ दीस. चोपडे शिवोले पुलार जाल्ल्या अपघातांत सिंथियाची आवय, बापूय आनी भावूय सोंपलो. सिंथिया वाटावलें, मात ते दिसा सावन तिच्या जिणेंत सुरू जाल्लो संघर्श आजून चलता. एकटेंच रावपी सिंथिया आपलें दूख कुशीक दवरून जियोवपाचो यत्न करताली, मात तिच्या मालकीच्या जागे विशीं कुळमुणकाराचो वाद सुरू जालो. मालकान सोंसनजो इतलो त्रास दिलो, बाउन्सर दवरले. परिस्थिती इतली अमानवीय, तिका घरात एका बादलेचो वापर करचो पडलो कारण थंय टॉयलेट लेगीत नासली. म्हजें नांव सिंथिया फेर्नांडीस. हांव ह्या घरान रावता आनी जायते म्हाका त्रास जाताले. हांव एक बकेट घेवन टॉयलेट करताली, रातची हांव बकेट दवरताली. म्हाका भिरांत दिसताली, खूब त्रास जाताले. भाडकार म्हाका येवन सतायतालो, खूब त्रास करतालो. कापडाय धुयनाका म्हणटालो, येवन भेकडायतालो. बाउन्सर दवरले तेणें. तेच्या उपरांत म्हाका हांगा रावो नाका, तूं वच, हें बी म्हाका खूब सांगतालो तो. जायते हांवें त्रास काडले. कितले फावटी हांवें खूब जाणांच्या पांये पडले, पूण जीत भाईन म्हजें काम केलें एका उतराक आनी आयज म्हज्या घरान जीत भाई टॉयलेट बांदता. आपल्या हक्कां खातीर, मुळाव्या सुविधां खातीर सिंथियान जायत्या राजकी फुडाऱ्यांक उलो घालो. आतां आमदार जीत फुडें सरलो. एज अ एमएलए प्रत्येक जाणांचे जे सिच्युएशन्स आसा ते समजून घेवंक जाय. आरे बाय सिंथिया आमचें, तुमी आतां हें घर पळयतात कितें हालत आहा ती, ह्या देशा घरांत मातयेन ते रावता आनी ते जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका खंय तरी वायट दिसता की आमदार आसून जर म्हाजे कडेन जायना जाल्यार आनी आमदार रावपाचो हे येना, प्रश्न येना. तेका लागून जाता तें जावं, कितें जर म्हाजेर केसीस पडटा पडोवंक कितें जावं, पूण तांकां न्याय मेळोंक जाय हेका लागून हांव फुडें सरलां. आयज आमी हांगासर तेची टॉयलेटाचें बांदकाम म्हळ्यार बेगिनात बेगीन पत्रे बीन ताका घालपाचो प्रयत्न करतले, कितें वे आवट काडून ताका घराचो मातसो प्रॉब्लम आतां सॉल्व करपाक. मीन वायल मुंडकाराचे केसीस 75 पयलीं, मुंडकार एक्ट म्हणटा तो 75 येयला आनी 75 पयलीं कितें डॉक्युमेंट आहात जाल्यार ताका मुंडकारियल रायट मेळटा. आनी म्हाका खबर ना 72च्या पोतान तेजे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसून इतलो ते कित्याक लागून ती केस झगडटा. सो हांव प्रयत्न करतलो तेच्या बेगिनात बेगीन हें घर तेच्या नांवार जावचें. कल्पना करूंक शकना इतलो त्रास सिंथियान सोंसलो. आतां तिका टॉयलेटीची वेवस्था जाली. आमदारान सिंथियाच्या घराचोय प्रश्न सुटावो करपाचें उतर दिलां. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी.